चल्लें काम लोक फोन करीत आसता वलताचेर पडटा लोक सामके मातशे करून पडले लोक फोन मारता मातशें करून दिना तें जातकूच तुजें बाकीचें सगळें काम जातलें हय अशें जावलें मातशें ह्या फुडल्या एक म्हयन्या भितर जालें कित्याक स्लो आहा काम हांव पयर गेलोलो ओडिसा थंय गेलोलो पयलें काम सारकें स्लो आहा सेम कॉन्ट्रॅक्ट दुसरे कडेन काम करता बाकीची आता ती पंचायती नागमोड्या रस्ते गेला आणि त्यो ब्रांचेस ज्यो कनेक्ट जाता त्यो एरियेन थोडी आमी क्रॉसिंगां करून दवरले आमचो पयली प्रायोरिटी कितें आसतली जी क्रॉसिंगां केल्या पळय ती पयली रिलीज करपाची सर्वे आमचे सेवरेज कॉर्पोरेशनाचे आमचे जे ऑफिसर्स जे आहा एमडी राजेंद्र कुमार खन्ना जेई दत्तराज पै जेई भूषण भट आणि बाकीचे सगळे त्यांचे ऑफिसर आयज मुद्दम हांवें तांकां ऑफिसान आपयले कारण आमच्या नावेली मतदारसंघात जे सेवरेजीचें काम चलता ते खंय पर्यंत पावलां आनी कितले लोकांक आमकां कनेक्शन दिवपाक मेळटा आनी कितले लोकांक आमी कनेक्शन दिलां हे सगळे रिव्यू घेवपा खातीर तांकां आयज आपयले आनी त्या प्रमाणे ताणें सांगला त्या प्रमाणे आयज आमच्या नावेली पंचायत एरियात जशें आमचे खुबशे एरियाक आमी आयज डोंगरी बुतिका रातवाडो हे एरियेन कनेक्शन दिवपाची सुरवात केल्ली कडेन आसा काल थोड्या लोकांक कनेक्शन दिलां आनी कॉर्पोरेशनान सांगलां की आमी जी फॉर्मां आसा कनेक्शन घेवपाची ती पंचायतीन नावेली अवेलेबल आसतली फुडल्या 8 दिसां भितर आनी लोकांनी जाता तितले ते कनेक्शन घेवपा खातीर प्रयत्न करचो अशें लोकांक आवाहन करता आनी जे बाकीची जी काही कामां उरल्या आतां तळावले आमचे पंचायत एरियेन काम उरलां आमचें ते खंय तरी ते आमचे ते पंपींग काम करपाचें बॅलन्स उरलां त्या खातीर तें काम जातकूर तळावले एरियाकूय लोकांक कनेक्शन मेळटलें त्याच प्रमाणे आमचे आकेबायज हांगा डीजी परमिशन घेवपाचें उरलें WRD कडेन ते बारीकशें एक परमिशन जालें काय आमचें तेंय काम कंप्लीट जातकूर टोटल आकेबायज पंचायत जावं मिलिटरी कॅम्प घाटामरोड एरिया ही काम सगळी कंप्लीट जातली आनी त्या उपरांत तांकांय लोकांक कनेक्शन दिवपाक सुरवात जातली आमची रुमडा म्हणून दवरली हांगा ऑलरेडी लोकांनी कनेक्शन घेतलेली कडेन आहा थोड्याशा लोकांनी अजून घेवना जवळ जवळ रुमडा म्हणून दवरली 1140 लोकांनी अजून पर्यंत कनेक्शन घेतली कडेन आसा आनी जे खंय लो लायंग एरिया आसा थंय सुद्दां आमी पंपींग स्टेशन घालून तेय लोकांक फेसिलिटी दिवपाचो प्रयत्न करता हे सगळे काम करपाक खूब आमचे ऑनरेबल CM डॉक्टर प्रमोद सावंताचे आमकां खूब हेल्प मेळटा आनी आमचे जे कितें आमचे जेन्ना फायली वयता सेवरेजीची आमचे लायन घालपाचे खुबशी अशी कामां आसता ती आमचे डॉक्टर प्रमोद सावंत जे चेअरमॅन आसा सेवरेजीचे आनी गोंयचे मुख्यमंत्री ते आमकां केन्ना नावेलीच्या खातीर ना म्हणना आनी तेंचो सदांच सहकार्य मेळटा आनी त्या खातीर आमची कामां भरपूर जावपाचो आमी प्रयत्न केल्ले कडेन आसा सेवरेजी कनेक्शन म्हाका दिसता मे पर्यंत ते ऑफिसरांनी सांगले कडेन आहा की खंय खंय जी कामां आहा ती कंप्लीट जातली तेच्या उपरांत आमी लोकांक जे कितें कनेक्शन दिवपाचें आहा ती सुरवात जातली सो लोकांनी सहकार्य करचें जे जे काम करता तेन्ना आनी तशें लोकांनी कनेक्शन घेवपा खातीर तुमी ते जे कितें फॉर्मेलिटी आहा ती करच्यो इतलें मागता तुमचे कडेन आनी आतां तुमकां डिटेल म्हायती तुमचे ऑफिसर दितले जशें सरान सांगला त्या प्रमाणे आतां जे एरियेन आमची कामां कंप्लीट जाल्या फॉर एग्जाम्पल डोंगरी एरिया मागीर डोंगरी आमचे नावेली पंचायत टू नागमोडे टू आमचो जो STP रस्तो गेला ती एरिया थोडी बुट्टिकास एरिया थोडी आसा सो ज्यो एरिया आमच्यो कंप्लीट जाल्या ते एरियांनी आमी आतां हावस सिवर कनेक्शन रिलीज करपाक सुरू करतले सो त्या खातीर एक लोकां कडेन मागणी आसा की जशें सरान सांगल्या त्या प्रमाणे आमी फॉर्मां जी आसा एप्लिकेशन फॉर्मां ती पंचायतीन अवेलेबल करून दितले बाय नेक्स्ट वीक सो सगळ्यांनी जी ती फॉर्मां आसा ती फॉर्मां भरची कितें जर डिफिकल्टी आसा जाल्यार आमी आमचो नंबर सुद्दां अवेलेबल थंय करून दितले आमच्या टेक्निकल स्टाफाचो जावं आमचो बाकीचे क्लेरिकल स्टाफाचो सो तांणी कितें डावट आसलो जाल्यार थंय आमचे कडेन क्लेरिफिकेशन घेवपाक जाता आनी फॉर्मां सुद्दां भरून आमच्या डायरेक्ट पंचायतीनूच दिवची आमचो मागीर कोणी स्टाफ येवन ते मागीर फॉर्मां जी आसा ती थंय कलेक्ट करूंक शकता सो दॅट लोकांचे मातसो पेज लोकांचेर कमी जातलो येवपाचो वचपाचो मागीर लोकांक पावट्यो पडच्यो न्ही सो तोच आमचो इतलो उद्देश आसा नांव सांगता तुमचें दत्तराज पै टेक्निकल असिस्टंट सिवरेज कॉर्पोरेशन कर्नाटका सरकारान तेंच्या थंय स्ट्रायक दवरले कडेन आहा तेंच्या काही तेंचे प्रॉब्लेम आसा म्हणून त्या खातीर स्ट्रायका खातीर आमच्यो ज्यो कर्नाटका बसी वयता जावं बेळगांव जावं हुबळी अश्यो आमच्यो बसी आमी आज बंद दवरल्या
कारण कितें इन्सिडंट जावपाक ना खातीर. त्याच प्रमाणे आमच्यो कारवार बशी आहा त्यो आमी चालू दवरल्या कारण कारवार व्हडलेशे ते प्रॉब्लेम ना अशें म्हणून आमी चवकशी केली आनी कारवार बशी सुरू दवरले कडेन आसा. त्याच प्रमाणे बेंगलोर जावं गुलबर्ग ह्यो आमच्यो सांजच्यो बशी वयता 5:30 त्यो आमी 5:30 वयतल्यो कारण तेंचो जो स्ट्रायक आहा तो सकाळी 6 ते सांजचे 6 पर्यंत आसा. आनी आमच्यो ह्यो आतां जवळ बेळगांव हुबळी ज्यो वचपाच्यो बशी आहा त्यो जवळ जवळ 16 बशी आमी आतां बंद दवरल्या. त्या खातीर आमकां थोडोसो लुकसाण जातलें. आमगे 2 लाख रुपया सुद्दां आमकां लुकसाण जातलें. परंतु आमी रिस्क घेयना कारण आमचे जे पॅसेंजर वयता तेंचेर थंय वाटेर कोण तरी फातर मारलें जावं कितें केलें इन्सिडंट घडलो कोणाक त्रास जावपाक ना जावं आमचे बशीचे डॅमेज जावपाक ना. ह्या खातीर आमी डिसिजन घेतलें आमच्या कॉर्पोरेशनान कदंबाच्या की आमी बसी आमी आयज कसलें सोडपाचें ना. त्या खातीर आमी आयज स्ट्रायकाक ह्यो बशी आमी आयज धाडूं ना. ह्या फुडल्या पिळगेन आमकां जाता कित्याक स्लो आहा काम हांव पयर गेलोलो होळी दिसा थंय गेलोलो पयलें काम सारकें स्लो आहा थंय. सेम कॉन्ट्रॅक्ट दुसरे कडेन काम करता खूब दीस जाले हे वर्स जालें तें काम. लोक फोन करीत आसता ते वलताचेर पडटा लोक सामके मातशें म्हणून पडले लोक फोन मारतालो मातशें करून दिना तें जातकूच तुजें बाकीचें सगळें काम जातलें. अशें जावं सर्वे आमचे सेवरेज कॉर्पोरेशनाचे आमचे जे ऑफिसर्स जे आहा MD राजेंद्र कुमार खन्ना, JE दत्तराज पै, JE भूषण भट आनी बाकीचे सगळे तेंचे ऑफिसर आयज मुद्दम हांवें तांकां ऑफिसान आपयले कारण आमच्या नावेली मतदारसंघान जे सेवरेजीचें काम चलता ते खंय पर्यंत पावलां आनी कितले लोकांक आमकां कनेक्शन दिवपाक मेळटा आनी कितले लोकांक आमी कनेक्शन दिलां हे सगळे रिव्यू घेवपा खातीर तांकां आयज आपयल्ले. आनी त्या प्रमाणे ताणें सांगला त्या प्रमाणे आयज आमच्या नावेली पंचायत एरियात जशे आमचे खुबशे एरियाक आमी आयज डोंगरी, बुतिका, रातवाडो हे एरियेन कनेक्शन दिवपाची सुरवात केल्ली कडेन आसा. काल थोड्या लोकांक कनेक्शन दिलां आनी कॉर्पोरेशनान सांगलां की आमी जी फॉर्मां आसा कनेक्शन घेवपाची ती पंचायतीन नावेली एवेलेबल आसतली फुडल्या 8 दिसां भितर आनी लोकांनी जाता तितले ते कनेक्शन घेवपा खातीर प्रयत्न करचो अशें लोकांक आवाहन करता. आनी जे बाकीची जी काही कामां उरल्या आतां तळावले आमचे पंचायत एरियेन काम उरलां आमचें ते खंय तरी ते आमचे ते पंपींग काम करपाचें बॅलन्स उरलां त्या खातीर तें काम जातकूर तळावले एरियाकूय लोकांक कनेक्शन मेळटलें. त्याच प्रमाणे आमचे आकेबायज हांगा DG परमिशन घेवपाचें उरलां WRD कडेन ते बारीकशें एक परमिशन जालें काय आमचें तेंय काम कंप्लीट जातकूर टोटल आकेबायज पंचायत जावं मिलिटरी कॅम्प घाटाम रोड एरिया ही काम सगळी कंप्लीट जातली आनी त्या उपरांत तांकांय लोकांक कनेक्शन दिवपाक सुरवात जातली. आमचे रुमडामणान दवरली हांगा ऑलरेडी लोकांनी कनेक्शन घेतलेली कडेन आहा थोड्याशा लोकांनी अजून घेवना जवळ जवळ रुमडामणान दवरली 1140 लोकांनी अजून पर्यंत कनेक्शन घेतले कडेन आसा. आनी जे खंय लो लायंग एरिया आसा थंय सुद्दां आमी पंपींग स्टेशन घालून तेय लोकांक फेसिलिटी दिवपाचो प्रयत्न करता. हे सगळें काम करपाक खूब आमचे ऑनरेबल CM डॉक्टर प्रमोद सावंताचे आमकां खूब हेल्प मेळटा आनी आमचे जे कितें आमचे जेन्ना फायली वयता सेवरेजीची आमचे लायन घालपाचे खुबशी अशी कामां आसता ती आमचे डॉक्टर प्रमोद सावंत जे चेअरमॅन आसा सेवरेजीचे आनी गोंयचे मुख्यमंत्री ते आमकां केन्ना नावेलीच्या खातीर ना म्हणना आनी तेंचो सदांच सहकार्य मेळटा आनी त्या खातीर आमची कामां भरपूर जावपाचो आमी प्रयत्न केल्ले कडेन आसा. सेवरेजी कनेक्शन म्हाका दिसता मे पर्यंत ते ऑफिसरांनी सांगले कडेन आहा की खंय खंय जी कामां आहा ती कंप्लीट जातली तेच्या उपरांत आमी लोकांक जे कितें कनेक्शन दिवपाचें ती सुरवात जातली. सो लोकांनी सहकार्य करचें जे जे काम करता तेन्ना आनी तशें लोकांनी कनेक्शन घेवपा खातीर तुमी ते जे कितें फॉर्मेलिटी आहा ती करच्यो इतलें मागता तुमचे कडेन आनी आतां तुमकां डिटेल म्हायती तुमचे ऑफिसर दितले. बाकीची आता ती पंचायती नागमोड्या रस्ते गेला आणि त्यो ब्रांचेस ज्यो कनेक्ट जाता त्यो एरियेन थोडी आमी क्रॉसिंगा करून दवरले. आमचो पयली प्रायोरिटी कितें आसतली जी क्रॉसिंगा केल्या ती पयली रिलीज करपाची